आज तारीख जावन आसा 21 कितें जुलय आनी आज डेप्युटी कलेक्टर ऑफ मॅजिस्ट्रेट वास्कोच्यान नोटीस काडलेले जॉयंट सायंटिफिकेशन ऑफ हेजे कसले गार्बेजी लागून आनी तितूंत ताणें म्हाका कंप्लेन नारायण नायक एज अ कंप्लेन म्हणून मेन्शन केल्ले आसा हांगा. आतां टायमींग दिल्लो हे नोटिसा भितर दिल्लो आसा टायमींग 21/7/2026 धांक टायमींग दिल्लो आनी आतां जाल्ले आसा जवळ जवळ 12-20 जाल्ले आसा. आतां हांवें 2 फावटी फोन केलो जे डेप्युटी कलेक्टर कोण ऑफिसर ताका फोन केलो तलाटी कडल्यान घेवन फोन केलो. तो म्हाका सांगता तो अर्दवर जाले आपूण 2 मिनटांनी पावता म्हणटा हांगा. सकाळ पंचायती कडेन 2 मिनटांनी पावता म्हणटा पूण अजून सुद्दां पावना. आतां जेन्ना सायटिफिकेशन करता जे कंप्लेनाचेर करता कोण कंप्लेना तेजेर करता जाल्यार ते सायट इन्स्पेक्शनाक कंप्लेना घेवनूच वचपाक जाय पडटा. जो कोण पळय कंप्लेनेंत आसा पळय न्हू ताका घेवनूच वचून ते सायट इन्स्पेक्शन करपाक जाय. आतां म्हाका कळना हेंगेले कशें लॉजीक ते की ते सायट इन्स्पेक्शन आपूण करून येतले आनी मागीर आमचे कडेन सायन घेतले हांगा गाय जो कंप्लेनेंत आसा तेणें तांकां स्पॉट दाखोवपाक जाय. हे ते म्हाका दिसता डेप्युटी कलेक्टरान हेजेर आन्सर दिवपाची गरज आसा. जेन्ना कंप्लेनंटाक हांगा पंचायती कडेन राव म्हणटा जाल्यार ते अजून सुद्दां 12-20 जाले अजून सुद्दां हांगा पंचायती कडेन पावना. आनीक जो कोण तेगेलो पळय डेप्युटी कलेक्टर मनीस हांवें मागीर तलाटी कडल्यान फोन केला जाल्यार तो सांगता म्हाका 2 मिनटांनी पावलो म्हणटा. सांकवाळे आसा. आतां सांकवाळे आसा जाल्यार हांगा पावपाक कितलो टायम लागता ताका आनी ताका स्पॉट कोण दाखयतलो. जेन्ना तुमी म्हाका जर कंप्लेनंट म्हणून जर हांगा आपयता नोटीस दिवन जाल्यार ते कंप्लेनंटान ताका स्पॉट दाखोवपाक नाका. मागीर हे दोळ्याक उदक लावपाचें काम करता. हितूंक आनी मेन्शन आनी केल्लें आसा तेणी बाबा कितें तरी सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आसा मागीर कोण तरी जायते हितून कितें कितें मेन्शन केल्लें आसा कळ्ळें तुका. हे कंप्लायन्स करपाक वेस्ट मॅनेजमेंट. आतां हांवें 100 तरी कंप्लेंट दिल्ली आसा सांकवाळची वेस्ट मॅनेजमेंट सारकी जायना म्हणून. आनी हो इनोवेटीव वेस्ट एड मॅनेजमेंट म्हणटा पळय न्हू हो हांगा लुटपाक पेटलेलो आसा. आनी हेका प्रोटेक्ट करपा लागून म्हाका दिसता हे आतां कितें भायल्या भायर इन्स्पेक्शन करून येतले आनी हांगा येतले आनी म्हणटले आमी इन्स्पेक्शन केलें. म्हाका स्टेट क्वेश्चन डेप्युटी कलेक्टर वास्को जो म्हाका नोटीस धाडले पळय ना ताका विचारपाक सोदता हांव. प्रतापराव पी गांवकार म्हणून डेप्युटी कलेक्टर एका क्वेश्चन मागेलो बाबा तुमी जेन्ना हे नोटीस काडटात कंप्लेनर घेनासतना तुमी कसलें इन्स्पेक्शन करतात हेजेर आन्सर दिवपाची गरज आसा. म्हाका तलाटी नोटीस दिली हांवें तलाटीक 12 सकाळचे 10 साकून फोन करीत आसा. तलाटी सांगता ते येतले आपूण तुका तलाटीन म्हाका फोन करून आपयल्यारूच 1 वर मायज जालें. पूण डेप्युटी कलेक्टराचे जी टीम जी पळय आसा अजून सुद्दां हांगा पावना. मागीर हितून दाखोवन कितें दितात हे आमी मारलेल्या भशेन करता तुमी रडलेल्या भशेन करा खंय ते मागीर सेटींग जातलें आनी रिपोर्ट नील जातलो. हे काय चलता काय ते आयज ही आख्खी शेत गार्बेजीन बुडलेलें आसा. ही फनाडी म्हणटा पळय न्हू शेत हे शिनोळीचे सगळे आख्खे बुडलेले आसा. जुवारी नगर तर सांगूंक नाका. काल 2 ट्रक जे MRF सायट आहा जे गार्बेज प्लांट आसा सांकवाळेचे थंयच्यान 2 ट्रक रॉ गार्बेज भरून येयल्ले आसा विथ प्रूफ आसा. आतां हे सगळे दोळ्या उदक दाखोवपाचें काम करतात काय कलेक्टर डेप्युटी कलेक्टर जो नोटीस काडटा तो सारकी इन्स्पेक्शन करतलो. जे कंप्लेनंट कोण आहा ते घेवन करपाचे इंटेन्शन आसा मनशां आसा ते तुमी आपूण डायरेक्ट करून येतले. हे म्हाका आन्सर डेप्युटी कलेक्टरान जाय वास्कोच्या. देव बरें करूं.